नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, झडपी इलेक्शनाची कवरेज करपाक आमी भायर सरल्या हें तुमकां आमी पयलीं सांगलां. आयज आमी आसा फोंड्या तालुक्यांतले 4 मतदारसंघ. तातूंत बेतकी खांडोळा, तातूंत वेलिंग प्रियोळ, तातूंत कवळें आनी तातूंत कुर्टी मतदारसंघ. हे 4 मतदारसंघ ह्या वेळार खूब वेगळ्या अर्थान हे सध्या लोकांच्या वेगवेगळ्या चर्चेचो विशय जावन रावल्या. तातूंत MGPचें राजकारण, BJP आनी MGPची युती, काँग्रेस नेमको खंय आसा, काँग्रेसचें स्टँडींग कितें आसा, RGPचो ह्या वेळाचो रोल कितें आसा, गोवा फॉरवर्ड नेमको कशा तरेन आपली भुमिका ह्या वेळार बजायतलो, आनी एकूणच राजकारणाचेर, झडपीच्या राजकारणाचेर, झडपीच्या ह्या निवडणुकीचेर ह्या सगळ्यांचो कितें परिणाम जातलो हो ह्या वेळार कळयेचो मुद्दो आसा. बेतकी खांडोळा हो एक प्रतिश्ठेचो मतदारसंघ. प्रतिश्ठेचो अशा खातीर की तातूंत जे उमेदवार उबे आसा तातूंत BJPचो श्रमेश भोसले जो सद्याचो झडपी आनी BJPचो एक बरो खंदो कार्यकर्तो. दुसरो आसा तो शौनक श्यामप्रसाद कामत आम आदमी पार्टीचो. तिसरो आसा तो सुनील धर्मा जल्मी बोमकार, जाका सुनील बोमकार अशें ह्याच नांवान लोक वळखता, आनी तो इंडिपेंडंट आसा. आनी विनय गावडे जो RGPचो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो कॅन्डिडेट. हे 4 कॅन्डिडेट जर विचार केलो जाल्यार BJP MGPचो कॅन्डिडेट हो श्रमेश भोसले हो आसा, पूण एक्चुअल तो ह्या दोनी पक्षांचोच कॅन्डिडेट आसा काय कितें, म्हणजे युतीचोच कॅन्डिडेट आसा काय कितें असो प्रश्न आतां मतदारसंघांतल्या कितल्याशाच लोकांक पडपाक लागला. हाचें कारण अशें की इंडिपेंडंट जो उमेदवार आसा सुनील बोमकार, ताची ह्या वेळार भुमिका थोडीशी वेगळी आसा. ताची भुमिका तशी ह्या वेळार तो कशा तरेन राजकारण ताणें घोवणान हांगा मेरेन पावयलें आनी एकूण BJPच्या बालेकिल्ल्यांत किंवा MGPच्या बालेकिल्ल्यांत तो कशा तरेन घुसला. BJP हो ताका आपलो कॅन्डिडेट समजता, युतीचो कॅन्डिडेट. टॅक्निकल ग्रावंडाचेर तो युतीचोच कॅन्डिडेट, पूण प्रत्यक्षांत बरेचशे MGPचे कार्यकर्ते आयज सुनील बोमकाराच्या वांगडा फिरतना दिसता. थोडे उघडपणान फिरता, जाणी बंड केलां अशें दाखयलां, आनी थोडे भितरल्यान सुनील बोमकाराक सपोर्ट करता. श्रमेश भोसले हो आपल्या परीन प्रामाणीकपणान पक्षाचो उमेदवार, BJPचो उमेदवार म्हणून आपल्या परीन काम करता. आतां खरी फायट ही आमी आतां भोवल्या उपरांत लोकां कडेन चर्चा केल्या उपरांत आमच्या लक्षांत आयलां की खरी फायट ही श्रमेश भोसले आनी सुनील बोमकार हांच्या मदींच आसा. आनी इंट्रस्टिंगली श्रमेश भोसले बरोबर जे MGPचे कार्यकर्ते आसा, म्हणजे युतीचो कॅन्डिडेट म्हणून, ते खरोखरच मनांतल्यान ताच्या बरोबर वांगडा भोंवता काय कितें, काय फक्त युतीचो एक भाग दाखोवपा खातीर ते ताच्या वांगडा आसा, हें आतां एकदां तपासून पळोवचें पडटलें. MGPकूय तपासून पळोवचें पडटलें आनी BJPकूय तपासून पळोवचें पडटलें, खास करून BJPक. कारण समजा जर फाटीं फुडें दोगो फटको जालो जाल्यार तो थेट BJPक जातलो, MGPक जावचो ना. फाल्यां सुनील बोमकार जर निवडून आयलो जाल्यार तो MGPचोच मनीस आसतलो, MGPच्या लागीं आसतलो आनी MGPच्या लोकांनी निवडून दिल्लो कॅन्डिडेट आसतलो. हो सद्या हांगा चर्चेचो विशय जाला. विनय गावडे हो RGPच्या प्रत्येक गांवांनी, जशें आमी ह्या पयलीं खूबदां उल्लेख केला की सगळे कडेन तांचे कार्यकर्ते आसा. ते पोटतिडकीन विशय घेवन फुडें येता. जो भोमाचो विशय जाल्लो बायपासाचो, त्या सगळ्या बायपासाच्या सगळ्या आंदोलनांत हे सगळे लोक फुडें आशिल्ले. तातूंत सुनील बोमकार हो लोकां बरोबर रावलो, लोकांक ताणें पाठिंबो दिलो. बाकीचे जे कितें लॉजिस्टिक्स जो सपोर्ट जाय आशिल्लो तो दिवपाक सदांच तो फुडें आशिल्लो.
आनी ताका लागून तो लोकांच्या लागीं आसा अशें खूब जाण सांगता. तो लोकप्रिय आसा अशी एक चर्चा हांगा आसा. रमेश भोसले हो कॅडर बेज, तो आपल्या पद्दतीन सगळें काम करता. आतां ताका कितलें यश मेळटा आनी सुनील भोमकार हो कितलीं मतां आपले वाटेन ओडून घेता हें पळोवचें पडटलें. कारण हांगा गोविंद हो सुद्दां एक फॅक्टर आसा. गोविंद हो प्रामाणीकपणान रमेश भोसलेच्या फाटल्यान आसा आनी अशें सांगता की रमेश भोसले वांगडा फिरपी जे कॅन्डिडेट आसा, उमेदवार आसा सॉरी, ते चडशे कार्यकर्ते आसा ते चडशे हे गोविंद गावडेचेच आसा अशी चर्चा हांगा आयकपाक मेळटा. सो गोविंद गावडे पयल्या दिसाच्यान हो रमेश भोसले वांगडा आसा. रमेश भोसलेक तो पाठिंबो दिता आनी रमेश भोसले खातीर तो दीस रात मेहनत करता अशें लोक हांगा सांगपाक लागल्या. तो रिजल्ट येवपी जे दिसा इलेक्शन जातलें तेन्ना आमकां रिजल्ट कितें जाता तोय पळोवपाक मेळटलो. दुसरो मतदारसंघ आसा तो वेलिंग प्रियोळ. वेलिंग प्रियोळ हो मडकय मतदारसंघाचो एक म्हत्वाचो एक विभाग किंवा एक एरिया अशें आमच्यान म्हणपाक जाता. तातूंत BJP ह्या वेळार ना, कारण BJP आनी MGP युती आसा. ताका लागून हो मतदारसंघ MGPक मेळ्ळा आनी सुदीन ढवळीकाराचो हो तसो बालेकिल्लो, ताका जो उमेदवार जाय तो जाता आनी ताच्या खातीरच हो मतदारसंघ सोडला. तातूंत आदिती गावडे ही MGPची कॅन्डिडेट आसा. आदिती गावडे लोकप्रिय आसा. आदिती गावडे फाटल्यान सुदीन ढवळीकार उबो आसा. सुदीन ढवळीकारान आपली सगळी ताकद आनी दीपक ढवळीकारान सगळी आदिती फाटल्यान लायल्या. ताका लागून आदिती हें स्ट्रॉंग कंटेंडर म्हणून सद्या पळोवपाक मेळटा. दुसरे आसा ते नीता जल्मी, ते RGPचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे. ताणें काम खूब केलां हे आपल्या परीन पार्टीचे आनी बाकीचे इश्यूज बेज. सरिता पणजीकर आम आदमी पार्टीचे आनी सोनाली नायक हे अपक्ष. हो बायलां खातीर रिजर्व मतदारसंघ आसा. तातूंत एकूण अशें सांगता की आदिती ऑलरेडी फुडें आसा आनी फुडें अशा खातीर आसा की आदिती हें सुदीन ढवळीकाराच्या लागीं आसा, दीपक ढवळीकाराच्या लागीं आसा आनी मतदारसंघाचो ओवरऑल जो विधानसभा मतदारसंघाचो जो आमदार आसा तो सुदीन ढवळीकर आसा. ताका लागून हें इलेक्शन ताका खूब सोंपें जातलें अशें लोक म्हणटा. बाकीचे जे कॅन्डिडेटाची जी ताकद आनी बाकीचे कॅन्डिडेटाचें एकूण जें काम आसा आनी तांचो जो प्रचार आसा तो बऱ्या पैकी चल्ला. पण एकूण जर भलाबल पळयलें जाल्यार थंय सुद्दां थंय MGPचो कॅन्डिडेट हो स्ट्रॉंग आसा. गोविंद गावडे हो परत एकदां हांगा फॅक्टर जाला. गोविंद गावडे आपल्या परीन पक्षाचें हें करता, काम करता. हांगा ताणें खंयच एक आपलें हें दाखोवना, आपलो सहभाग उघडपणान MGPच्या विरोधान बी तसो कांय ताचो सद्या तरी स्टँड दिसना आनी तशी चर्चाय हांगा ना. सो गोविंद गावडे हांगाच तटस्थ रावला. हें सगळें महत्वाचें. तिसरो मतदारसंघ हो कवळे. कवळ्या मतदारसंघांत ही स्ट्रेट फायट आसा. तातूंत विश्वेश नायक हो RGPचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी तो कोर टिमीचोय मेंबर आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या. मनोज परब आनी विरेश बोरकाराचे लागचो म्हणून तो वळखलो वता. आनी दुसरो जो कॅन्डिडेट आसा तो गणपत नायक हो MGPचो. आतां गणपत नायक हो झडपी आसा सद्या आनी गणपत नायकाचें काम खूब बरें आसा. गेल्या 5 वर्सांत गणपत नायकान झडपी म्हणून जें काम केलां किंवा कामगिरी बजायल्या ती लोकांच्या मुखार आसा, लोकांच्या दोळ्या मुखार आसा. आपल्या परीन गणपत नायक हो खूब शांतपणान, थंडपणान सगळे लोकांचे इश्यू घेवन लोकांच्या कामा कडेन लक्ष घालून म्हणजे जे लोक ताजे कडेन कामां घेवन येता अशें लोक सांगता त्या कामाक न्याय दिवपाक किंवा ती कामां करून घेवपा खातीर गणपत नायक हो सदांच तत्पर आसता अशें हें आसा. आनी गणपत नायकाचे सद्या एक ताकद ही चड आसा. तरी सुद्दां जो विश्वेश नायक आसा तो बऱ्या पैकी एखादे धक्को दिवपाक शकता अशें सुद्दां लोक हांगा उलयता. कारण RGPचें काम हें इश्यू बेस आसता. जेन्ना कितें मतदारसंघात कितें खाटखूट जाता तेन्ना हे लोक उघडपणान उबे रावता
आणि लोकांची साथ दिता. विश्वेश जो नायक आणि ताची रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी हे भोमाच्या इशू कडेन खूब सेन्सिटीव आशिल्ले आनी आसा. ताणें आतां मेरेन भोमाच्या बायपासाक विरोध करपा खातीर ज्या तरेन गांवच्या लोकांची साथ दिल्या किंवा ज्या तरेन त्या गांवच्या लोकां बरोबर रावता कसल्याय बऱ्या वायटाच्या वेळार तें खूब एप्रिशिएट हांगा जालां. लोकांनी तें खूब बऱ्या तरेन एप्रिशिएट केलां आनी जेन्ना अशी गरज आसता तेन्ना जो उबो रावता तो कोणाकूय आपलोसो दिसता. RGPन थंय बऱ्यापैकी बाजी मारल्या. युवा वर्ग तांच्या बरोबर आसा. ST कम्युनिटीच्या वांगडा रावन हे लोक काम करता. ST कम्युनिटीचे एक आधार जावन किंवा तांचे इश्यूज घेवन हे लोक काम करता. ताका लागून विश्वेशाचे जे एक ताकद आसा ती हांगा बऱ्या तरेन उबी रावल्या. आतां वेंचणुकेंत कितें जातलें तें पळोवचें पडटलें आनी तें उत्सुकतेचें आसतलें पळोवप. ह्या वळेरींतलो चवथो मतदारसंघ कुर्टी फोंडा. ह्या मतदारसंघ हो बाकीचे जर 3 जर आमी कन्सिडर केले जाल्यार कुर्टीच्या ह्या वेळच्या इलेक्शनांत ZP इलेक्शनांत कांय म्हत्वाच्यो गजाली इंट्रस्टींग गजाली घडपाक लागल्या आनी ते सुरवातीच्यानच घडपाक लागल्या. कुर्टी हो मतदारसंघ ST म्हणून राखीव आसा. तो BJPक दिला. BJPचो प्रितेश गांवकार इलेक्शन लडयता. प्रितेश हो बऱ्या तरेन भाजपचो कार्यकर्तो आनी ST कम्युनिटीचो एक बऱ्यापैकी एक युवा म्हणून लोक ताजे कडेन पळयता. ताका तिकीट गेल्या. ह्या तिकेटीक MGPच्या कांय लोकांनी सुरवातीक विरोध केल्लो कारण तांचें म्हणणें आशिल्लें की हो मतदारसंघ आमचो. तातूंत प्रिया च्यारी म्हणून गेल्या वेळार ती आशिल्ली पूण ह्या वेळार तो रिजर्व आशिल्ल्या कारणान तो ST कडेन गेला आनी तो BJPन घेतला. बरेचशे MGP कार्यकर्ते हे BJPच्या कॅन्डिडेटाक ह्या वेळार सपोर्ट करतले काय कितें. बरेचशे कार्यकर्ते ह्या वेळार BJPच्या कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करतले काय कितें की ताच्या फाटल्यान उबे रावतले काय कितें ताचे वाटेन मतदान करतले काय कितें असो एक प्रश्न आतां निर्माण जाला. कारण सुरवातीच्यान हो डिस्कंटेंट पळोवपाक मेळटा. हो मतदारसंघ MGPक जाय आशिल्लो पण युतीच्या कांय धर्माक लागून हो मतदारसंघ BJP कडेन गेला. MGPन ज्या मनशान बंड केला तो केतन भाटीकार हाणें सुद्दां सुरवातीच्यानच एक गजाल क्लियर केल्या की हो मतदारसंघ MGPक मेळपाक जाय आशिल्लो. हो मतदारसंघ कॉम्प्रोमायज MGPच्या लिडरांनी कित्याक केला असो प्रश्न ताणें केल्लो आनी हांगा जो कॅन्डिडेट BJPचो आसतलो ताच्या विरोधांत एखादो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जर उबो रावतलो जाल्यार आमी ताका पाठिंबा दितलो अशें ताणें सुरवेक जाहीर केल्लें आनी आयज मेरेन ताणें तो आपलें जें म्हणणें आसा तें तशेंच कायम दवरलां. आनी थंय ताणें भिका केरकर जो अपक्ष उमेदवार आसा ह्या वेंचणुकेंत तो भिका केरकाराच्या फाटल्यान आपली ताकद आनी आपली सगळें जें कितें एक उबें रावपाक जाय कार्यकर्त्यांचें बळ तें भिका केरकाराच्या फाटल्यान ताणें उबो केल्लो. भिका केरकार हो सरपंच माजी सरपंच आनी एकूण भिका केरकार हो ह्या भागांतलो नोन असो एक मनीस जाका लोक वळखता. कितलींशींच वर्सां तो राजकीय हातूंत फिल्डांत आसा. सामाजीक कार्यकर्तो म्हणूनय ताची बऱ्या पैकी वळख आसा. ताका लागून MGPचे खुबशे कार्यकर्ते भिकाक भितरल्यान सपोर्ट करता. कांय जाण उघडपणान आतां ताच्या फाटल्यान भोंवपाक लागल्या आनी भोंवता. ताका लागून भिकाची ताकद बऱ्या पैकी वाडल्या. जशी जशी भिकाची ताकद वाडटा तशी तशी BJPचो जो अधिकृत उमेदवार आसा प्रितेश गांवकार ताका ताचो धक्को बसपाक लागला. ताचे खंय तरी ताका ताचो एक तडाखो जाणवपाक लागला अशें दिसता. लोकूय उलयता. मिनू गावडे हे आम आदमी पार्टीचे कॅन्डिडेट तेय थंय आसा. ताजी ताकद ही बऱ्या पैकी आसा. रामदास तेमयेकार हाका काँग्रेसीन तिकीट दिल्या. तेमयेकरय एक उबरतो आनी बरो फुडें येवपी असो राजकीय कार्यकर्तो
आणि तेमयेकरान आपली एक बऱ्यापैकी हांगा एक स्टँडींग उबें केला. राजेश वेरेकारा सारको मनीस तेमयेकराक पाठिंबो दिता. काँग्रेसचे बाकीचे जे कार्यकर्ते आसा ते तेमयेकराच्या फाटल्यान उबे रावल्या. पण हे सगळे आमी सांगता आसतना एक गजाल हांगा जी प्रकर्शान आमकां जाणवल्या ती फोंडेच्या राजकारणाचो प्रतिसाद किंवा प्रतिबिंब हे कुर्टीज मतदारसंघाच्या झडपी इलेक्शनात आतां दिसपाक लागला. फोंडा एक्चुअल जी सिटी आसा ती म्युनिसिपालिटी एरियेन येता, ताका लागून थंय झडपी ना. झडपी आसा ती शेजाऱ्या आशिल्ल्या गांवांत जे कुर्टी हांगा आसा. आणि जर BJPन थारायलें जाल्यार आपली सगळी ताकद हे प्रितेशाच्या फाटल्यान BJP लावपाक शकता. पूण तशी ताकद अजुनूय कांय दिश्टी पडना. BJPचे लिडर्स आतां जे बाय इलेक्शनाक जे कॅन्डिडेट म्हणून तांचे कडेन पळयता ते रवी नायकाचे पूत दोनूय, तांकांय एक बरी संदी ह्या निमतान आशिल्ली की थंय ताकद खुबशी घालून कॅन्डिडेटाक निवडून BJPच्या हाडपाक तांणी वावरूंक जाय आशिल्लें. पूण तांची तशें कितें खूब मोठो सक्रीय वांटो थंय दिश्टी पडना. ताची कारणां कांय कळना. पण एकूण जर पळयलें जाल्यार थंय भाटीकार हो दीस रात जिवापाड मेहनत करतना दिसता. कारण भाटीकाराचें राजकीय भवितव्य ह्या मतदारसंघाच्या यशा अपयशाचेर अवलंबून आसा. कारण ताणें सुरवातेच्या तरेन जाहीर केलां की आमी हांगा BJPच्या कॅन्डिडेटाक कशेंच सपोर्ट करचे ना, कारण हो मतदारसंघ MJPचो. आणि भिकाच्या फाटल्यान ज्या तरेन सगळी ताकद ताणें लायल्या तातूंत जर तांकां यश मेळ्ळें जाल्यार फोंड्या तालुके म्हणजे फोंडा मतदारसंघाचे एकूण राजकीय जे बलाबल आसा किंवा राजकीय भवितव्य आसा तें बदलपाक ह्या निमतान शकता. झडपी इलेक्शन हें फुडले जावपी बाय इलेक्शन आसूं ना जाल्यार 2027चे विधानसभा निवडणूक आसूं ताचे हो एक फूट स्टेप की सुरवातीचे एक पयलें पावल म्हणून ताजे कडेन पळोवप शक्य आसा. आनी पळयता खुबशे जाण हांगा जें कितें घडटलें तें त्या इलेक्शनांनी दोनी इलेक्शनांनी दिसतलें. भाजपाक हाची कितली जाणीव आसा खबर ना. गोविंद गावडे आपले परीन कुर्टी मतदारसंघात आपली ताकद लायता. आनी खुबशे जाण आतां सद्या जे प्रितेश गांवकाराच्या बरोबर जे भुरगे भोंवता ते खुबशे जाण गोविंदाचे कार्यकर्ते आसा अशें लोक सांगता. सो गोविंदान ह्या मतदारसंघात बाकीचे जे मतदारसंघ आसा तातूंतय आपली खंय तरी एक फूल ताकतीन म्हणजे बेतकी खांडोळा आसूं फूल ताकतीन आपले कार्यकर्ते देंवयल्या. स्वता गोविंद दीस रात हांगा काम करतना दिसता. पक्षीय जे ताजे जे कितें इश्यूज आसा पक्षा कडेन ते सद्या ताणें कडेक दवरल्या. पूण एकच ताचो हें आसा की दगाबाजी दगाफटको ह्या इलेक्शनांत जावंक जायना, जाचो ताका एक खूब मोठ्या हातून दिसता की खंय तरी दगाफटको जावंक शकता म्हणून. आनी हो दगाफटको हे दोन जर मतदारसंघ पळयले कुर्टी हांगा आनी दुसरो मतदारसंघ बेतकी खांडोळा जाल्यार ह्या दगाफटक्याची शक्यता आसा. पूण तो दगाफटको करतले कोण? लिडर करतले काय मतदार करतले काय सर्वसामान्य कार्यकर्ते त्या पक्षांचे करतले हें पळोवपाक खूब इंट्रस्टींग अशी गजाल आसतली. पळोवपाक उत्सुकतेचो विशय आसतलो. इश्टानो हे चारय मतदारसंघाचे जर एकूण राजकारण पळयलें आनी सद्या ज्या तरेन हांगा प्रचार चल्ला, ज्या तरेन हांगा एक नेटान एक हाजे हमरी तुमरीचें राजकारण सद्या लास्ट शेवटचे दीस आसा. एक खंय तरी एकामेकाचेर कुरघोडी करपाचें जें राजकारण चल्लां तें जर पळयलें जायत जाल्यार त्या सगळ्या राजकारणांत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो फॅक्टर हो सुद्दां ह्या वेळार खूब म्हत्वाचो आसतलो. कारण रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो आतां फक्त बोवाळ घालून तितलोच वेळ एक खंय तरी एक लक्ष डायवर्ट करपाचो फॅक्टर उरूं ना. हो आतां मतां घेवपाक लागला. ताचे कार्यकर्ते किंवा ताचे जे उमेदवार आसा ते सिरियसली इलेक्शनांत देंवतना दिसता. तांकां ताकदीय आसा, तांचे कडेन बऱ्या तरेन प्लॅनिंग आसा. आनी तो जर सगळें पळयलें जाल्यार ते कितले मतां काडटले तें खूब म्हत्वाचें ठरतलें. एखादे वेळार एखादो जर मतदारसंघ तांणी जिखलो जाल्यार तो तांच्या खातीर एक मोठें यश आसतलें, मोठो विजय आसतलो. आमी
ह्या 4 मतदारसंघाचो आढावो घेवपाचो यत्न केला. आमी उपस्थित केल्ले विशय, आमी हांगा तुमकां सांगिल्ले कांय गजाली, घडामोडी, घटना आनी एकूण एक राजकीय विश्लेशण हें जर तुमकां आवडलें जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली, ह्या मतदारसंघांतली ज्यो कांय घडामोडी आसा त्या विशीं जर तुमची कांय मतां आसात जाल्यार ती कमेंट बॉक्सांत तुमी जरूर नोंद करा. आमी ताचेर